वाडट्या गुन्यांवात भर घालीत पयर वास्को फ्लॅटात चोरी जाले उपरांत 14 नोव्हेंबराक सांताक्रुजात जाल्ले एक चोरी प्रकरण उक्ताडार पण अजून मेरेन हाचेर कांयच म्हायती मेळूंक ना वा पुलिसांनी चौकशेचो कसलोच नियाळ दिल्लो ना। ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराकडे जायच्या फाटी आम्ही ते आउटपोस्ट सुद्धा मागलेले आसा पण तरी तेजेर काय आज मेरेन काय रिस्पॉन्स येवना। निमाणे कितें जाता लोकांच्या मनान एक भय आसता ते खंय तरी एम्प्लिफाय जाता आनी लोकांक खंय दिसता की their safety is not being taken seriously. It is a huge concern for us. आमकां खरेंच वायट दिसता पळोवपाक की अशें गोंया भितर घडटा पण खंय तरी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हेजेर सिरियस एक्शन घेवचें आनी सिरियस कन्सिडर करचें। वी हॅव बीन फॉलोइंग अप विथ DGP अलॉंग विथ PI म्हापसा अलॉंग विथ SP सगळ्या कडल्यान फॉलोअप घेता। निमाणें कितें आसा CMान एका उतराचेर ही कॅन कमिशन द आउटपोस्ट ऑन प्रायोरिटी। 14 नोव्हेंबराक सकाळी 11:30 वरांच्या सुमाराक सांताक्रुज एका फ्लॅटात चोरांनी घुसून 25 लाख पयशे आणि भांगार चोरून व्हेले। कंत्राटदार W भारती हांच्या घरात ही चोरी जाली। गिरायकांचे ॲडव्हान्स आशिल्ले चोरांनी 15 लाख रुपया चोरले। 10 लाख रुपयांचे भांगार चोरले। भारतीची घरकान्न आपल्या भुरग्यांक शाळेंतल्यान हाडपाक भायर सरिल्ली। हे वेळार चोरी घडली। CCTV फुटेजात दुबावीत MH नोंदणीकृत दुचाकी घेवन आशिल्ल्याचे दिसले। वास्को बायना जाल्ले घडणुकेची चौकशी करपाक दक्षिण गोयचो खासदार कॅप्टन विरिएटो फर्नांडीसय सुवातेर पावलो। व्हेरी व्हेरी सॅड, व्हेरी फ्रायटनिंग अँड डेंजरस सिट्युएशन जे गोंयभर चल्लेलें आसा। हे फर्स्ट इन्सिडंट न्ही, दोनापावल जालें, म्हापसा जालें, हांगा जालें, आयज सांताक्रुजूय जाला। खुलेआम बिंदास येतात ते दारां फोडटात, लोकां फोडटात, कातरतात लोकांक, घरान लोक रावता तांकां मार घालतात। आयज पळय ह्या फॅमिली कडेन जालां भयंकर सारकें। कशें जो सागर बाबाक ताणें मारला, तकलेर मार घाला, इतलो ताका बडयला, ताच्या घरकान्नींक बडयल्या आनी तांची चली आशिल्ली 15 वर्सांची। आयज तर सागरबाब आनी ताची घरकान्न सेफ जाल्यान जाल्यार हे 15 वर्सांच्या चलयेक लागून ते चलयेकूय खूब मारलो तांणी आनी ताचे उपरांत सगळी चोरी करतकूच तांकां बांदून बिनून घालय। हे चलयेक वालोर जेन्ना आनीक बापायचे रॉड मारताले, तकलेर मारलो आनी मारताले, ताणें हात घालून ताका सेफ केला बापाय, आपणाचेर मार घातला आनी त्या कंडिशनान त्या टायमार 7 जाण ते चोर डेकॉयट्स मर्डरर्स ते रावले आनी ते सकल येतकूच ते धांवून आयले आनी कशें आयले लॉक केल्ले तांकां। हो हांव रेज करतलो, काँग्रेस पार्टी वील टेक अप दीस इश्यू। आमचो अध्यक्ष बाब अमित पाटकर दिल्ली ताका आपयल्लो कसल्या मिटिंगेक लागून, इम्पॉर्टंट मिटींग AICCन, ताणें म्हाका दिल्लीच्यान फोन केलो, ब्रीफ घेतले ताणें कशें कितें जालां आनी तो आयलो तसो एज काँग्रेस पार्टी वी वील बी टेकिंग अ मिटींग एंड डिसायडींग फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन बिकॉज एज रिस्पॉन्सिबल ऑपोजिशन पार्टी आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी हे सरकाराक पळय कितें न्हिदल्यात आनी शामील आसा तातूंत तांकां एक्सपोज करता। आनी दुसरें म्हळ्यार हे ल्हान भुरगें शी हॅज शोन एक्झेम्पलरी ब्रेवरी। हे ल्हान भुरगे मार खाऊन ते पळयता आपणाचो बापूय पडलेलो आसा, आवय अनकॉन्शियस आसा, दार भायल्यान बंद केल्लें आसा एंड इन दोज सर्कमस्टेन्सीस ते आपणाची तकली यूज करून डिस्पायट बींग बिटन ते येता सेम किचनान सावन ते उडी मारता आनी ते मागीर 7th फ्लोरार सावन सकल हे दारां बडयत लोकांची येता। दिस वॉज आय थिंक सो ब्रेवरी एक्ट आनी ह्या सरकाराक सांगता तुमकां तर मात तरी कितें आसा मनशापण, ह्या चलयेक शूड बी रेकमेंडेड फॉर ब्रेवरी अवॉर्ड। आय वील डेफिनेटली टेक इट अप विथ द सेंटर। एक्झेम्पलरी करेज शोन बाय दीस गर्ल। थँक्यू सर। गोंयांत वाडटे गुन्यांवाचेर भर घालीत RGP मुखेली मनोज परबान गोंयांत राबितो घेवपी बिगर गोंयकारांचेर खर तिडक उक्तायली। आयज एक्चुअली CM प्रमोद सावंत जो आसा होम मिनिस्टर तेणी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय की हे जे कितें जाता हो फेलियर एक्सेप्ट करपाक जाय। एवरी टायम आमी एकूच आयकता स्टेटमेंट की आमी तांकां चोरांक धरतले,
तेंकां आमी स्ट्रिक्ट एक्शन तेंचेर घेतले आनी आमचे पुलीस काम करता हेच जाता। आयज आमचे क्रायम आडोवपाची रेट आसा पळय खूब कमी जाल्ली आसा। आमी म्हणटा तेंकां आमी मागीर धरता सोदता हे करता तेच गजाली आमी उलयता, पूण आयज क्रिमिनल्स गोंयान दिसान दीस वाडत आसा, क्रायम्स दिसान दीस गोंयान वाडत आसा। आयज लोक आपल्याच घरान सेफ ना। हेच्या पयलीं म्हण रस्त्याचेर सेफ नासले, नाल्यार भायर खंय गेल्यार सेफ्टीचो प्रॉब्लम आसलो। आयज स्वताच्या घरान, स्वताच्या फ्लॅटान, स्वताच्या बंगल्यान आयज लोक सेफ उरलेले ना। आयज रातचे हेच्या पयलीं आमी जेन्ना डोर टू डोर करता आमी पळयता 7, 7:30 लोक गेटीक लॉक मारता, भायल्या गेटीक, कंपाऊंडाच्या गेटीक लॉक मारता। आयज जर आमी आतां जागे जायना आनी आमचे वोट जे हांकां मारता एवरी टायम ते जर आमी चेंज करिना आनी फक्त रिलिजनाच्या नावाचेर जर वोटिंग करीत रावले जाल्यार आमचे गोंय आमच्या हातीन उरचें ना आनी तुमचें घर साल्वार उरपाचें ना, तुमी तुमच्या घरान साल्वार उरपाचें ना। आयज इंडियेंतले सगळ्या तरेचे क्रिमिनल गोंयान येवन सुशागाद रावतात। जे थंय तडीपार जाल्ले आसता ते हांगा पुलीस कार्डां करता आनी लेबर म्हणून काम करता, लोकांगेर कामाक वयता आनी चोरयो करता। आमी डोर टू डोर करतना पळयता तीस खंय तरी आमी शिरसय डोर टू डोर करताले, एकटो भुरगो बरो कपडे घालून भोंवतालो आनी आपूण मोनो म्हणून सांगतालो, आपणाक उलोवंक येना म्हणून एक पेपर दिवन लोकांकडल्यान पयशे घेतालो। जेन्ना तो डोर टू डोर आमी डोर टू डोर करताले तेन्ना तो एका घरान गेलो आनी ते घर अशें सकयल आसलें, तितून एकटीच बायल रावताली। त्या बायलेन तेका विचारलें की बाबा तुका कितें जाय? तो तिका बायलेक विचारता तुम घर में अकेले हो क्या काय विचारता, तो बायलेक विचारता। म्हणजे त्या भुरग्याक उलोवपाक येताले आनी ते बायलेक सांगले, त्या बायलेक कळ्ळें की कित्याक विचारता। ती सांगले नाही अंदर आनी भितर 4-5 जाण आसा म्हणून घरान आमच्या, आनी हे सांगल्या बरोबर तो पळलो आनी वयर घरान गेलो, दुसऱ्या घरान गेलो आनी थंय तो मोनो म्हणून तिने दाखयले, तेणे ताका पयशे दिले। फुडल्या घरान गेलो जेन्ना त्याच घरान आमी पावले तेन्ना आमी ताका विचारले जाल्यार तो डायरेक्ट त्या घरातल्यान ताका प्रश्न करतात तो पळोवन गेलो, धांवून गेलो आनी रावंक पासून ना। गोवा 365 खातीर हिरो महाले, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार। GSIDCचो अध्यक्ष मायकल लोबो, म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसोजा आनी अधिकाऱ्यांनी म्हापसा जिल्लो हॉस्पिटलाच्या मॉर्गाची संयुक्त पळोवणी केली। नवनिर्माणाचे काम बेगीनूच सुरू करून आधुनिक तंत्रज्ञान चालीक लावपाचेर तांणी भर दिलो। डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हापसा भेट दिल्या। Last 1 week we were discussing on this topic with Head Minister Vishwajit Rane Bab and our Honorable Chief Minister. आणि आमी सांगले तेका की बार्देस पेडणे हे सगळे लोकांक त्रास जाता। जेन्ना कोण आपलो घरचो मनीस भायर पडटा आनी तेजी फॅमिली खंय तरी भायर आसता, अब्रॉड आसता आनी तेंकां येवपाक 2 दीस लागता, तेन्ना ही बॉडी प्रिजर्व करची पडटा। आनी जेन्ना प्रिजर्व करची पडटा तेन्ना पणजे वचपाकूच 2 वरां लागता ह्या दिसांनी। पेडणेचे पणजे वयता म्हणसर अडेज लागता म्हणजे GMC। सो फास्ट आनी जाता तितले लागीं बॉडी प्रिजर्व जावची आनी तितून हो आदलो मॉर्ग जो GSIDCन बांदलेलो आदी आनी हो कॅपॅसिटी 12 आसा आनी तितून केन्ना केन्ना 4 मोडटा, जे 1 युनिट मोडत जाल्यार 4 बंद जाता। त्या खातीर आमी रिक्वेस्ट केला चीफ मिनिस्टराक आनी हेल्थ मिनिस्टराक। हेल्थ मिनिस्टर म्हणालो GSIDCन आदी बांदला, आपल्याक ऑब्जेक्शन ना, तुमी कोरा म्हणून। CMन परवानगी दिली कित्याक दीस इज नेसेसिटी, ही बेजीक नेसेसिटी सरकारान दिवची पडटा आनी त्या खातीर आयज GSIDCचे ऑफिसर्स हिंगासर येयल्ले आहा। आमची हिंगासरली मॅडम जी हिंगासरली हेड आहा ती हिंगासर येयल्ली आहा, आमकां दाखयला तेणी रिक्वायरमेंट, तेंचे ऑफिसर्स हिंगा येयल्ले आहा एडमिनिस्ट्रेशनाक। आनी म्हाका दिसता हे जाता तितले बेगीन वी वील टेक अप द वर्क एंड फिट टोटल न्यू मॉर्ग इनसाइड, म्हणजे न्यू मॉर्चरी कंप्लीट। आनी हितून जे आता आदी टेक्नॉलॉजी आसली ती आता चेंज जाल्ली। हे केल्ले आमी 2011 10 to 11, आता खूब वर्सां जाली हेका। सो अशें आमी आयकता की मॉर्चरी शूड नॉट क्रॉस मोर दॅन 8 years, म्हणजे जेन्ना हे करता आमी डेड बॉडी प्रिजर्व करतात ते आउटडेटेड जाता, ते वोन आउट जाता आनी तांकां एवरी 7 years 8 years म्हणजे रेग्युलर मेंटेनन्स करून ते 8 वर्सांनी चेंज करून जाय आनी ते आतां टायम येयल्लो आसा चेंज करपाचो। आनी त्या खातीर आमी हे कंप्लीट अप टू year 20चो असो प्रोविजन म्हाका दिसता आमचे GSIDCचे ऑफिसर वील मेक द प्रोविजन आनी बरो एक्झॉस्ट सिस्टम घालून
हो आमी आमच्या बार्देस पेडणेच्या लोकांक आनी दुसऱ्या लोकांक जे कितें नॉर्थ गोवाचे हिंगासर बॉडी फुडें दवरूंक सोदतले, कोणाचो भायर पडलो फॅमिली मेंबर जाल्यार हिंगासर हाडून ते दवरूंक जाता आनी त्या खातीर ही अपग्रेड जावपाची गरज आसा. बार्देसाचे तरी बॉडीज जे येतात तांकां खंय तरी एक आमी म्हणटा की लास्ट रायट्स जे आसा मनशाचे तो जेन्ना ह्या संवसार सोडून वयता ताका खंय तरी एक रिस्पेक्टान आमी बरे पद्दतीन ताका जर काडूंक शकता. आय थिंक दॅट वील बी द बेस्ट वे टू रिस्पेक्ट वन्स फॅमिली. म्हाका खबर आसता फॅमिलीचे जायते सेंटिमेंट्स आसता विथ रिगार्ड्स टू लुजींग अ लव्ड वन. And I think there has been a huge injustice to everybody living around District Hospital Mapsa. When I say District Hospital Mapsa, I am not speaking about Mapsa constituency, but the entire Bardes Taluka as well as Penne Taluka. थोडे बिचोलचे सुद्धा लोक हांगा येता. आमकां जायते फावटी फोन आयलेलो आसा की मॉर्गान जागो ना, आमकां जीएमसीन धाडटा, कितें ना कितें करचें आनी पोवचें म्हणून. सो वी हॅव समटायम्स प्रोवायडेड मोबायल मॉक, समटायम्स वी हॅव प्रोवायडेड वेरियस अदर फेसिलिटीज टू मेक शुअर दॅट त्या वेळाचेर खंय तरी फॅमिलीक खंय तरी सपोर्ट गावचो म्हणून. पूण आयज एक बरी गजाल बाब मायकल हांगा आयलेलो आसा. तेंचे डिपार्टमेंटा अंडर जशें आमी हे प्रायोरिटीचेर येवंक शकता कन्सिडरींग इट इज पार्ट ऑफ हेल्थ सर्विसीस एंड इज अ व्हेरी सेन्सिटीव टॉपिक. I am sure that he will do justice to this requirement of the people of Bardes and its surroundings. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख. वास्कोच्या आमदारान रेल्वे अंडरपास आनी रस्तो रुंद करपाचो व्हड प्रकल्प सुरू केलो. तानिया रोड 20 ते 25 नोव्हेंबराक बंद करपाक सहकार दिवन गर्दी उणी करपाक आनी सुरक्षताय वाडोवपाक थंयच्या थळाव्यांक उलो मारला. बऱ्याच काळा सावन थळाव्यांची मागणी आशिल्ली देखून हो प्रकल्प पुराय करपाचेर तांणी भर दिलो. हो रेल्वे अंडरपास आमी हाजे पयलीं पळयला की हो जो भाग आसा हांच्या सकयल्यान फायर टेंडर वचना. सो फाल्यां कितेंय ट्रेजेडी जाली जाल्यार उरुले, बेलाबाय, मेस्तावाडे, बायणा, मंगोरील, धाकटोळे हे सगळे म्हणजे कितेंय ट्रेजेडी जालें जाल्यार थंय फायर टेंडर पावतलो जाल्यार अर्दवर लागता. आमकां खबर आसा उजो खंय पेटलो जाल्यार खंय तो टायम हें पळयना, झपाझप पेटत आसता. सो जाता तितले बेगीन फायर टेंडर ह्या सगळ्या जाग्यांनी पावप हें आमची खंयच्याय सरकाराचें धोरण आसता की जाता तितले बेगीन थंय पावपा जाय. ह्या 4 दिसां भितर हांगा जो तांणी रेडी केल्लो आसा ब्रिज तो ते हांगा हाडटले. सगळी वेवस्था आमचो ट्राफीक पीआय हांगा आसा. ट्राफीक पीआयन सगळी वेवस्था केल्ली आसा. फक्त 5 दीस तुमी मिशनरी पळयल्यार तुमकां कळटलें की हें काम मातशें मोठें आसा. त्या खातीर खंय लोकांक त्रास जावचो न्ही खातीर 20 ते 25 तारीख पर्यंत 5 दीस हो रस्तो बंद आसतलो. पूण ताका ऑल्टरनेट रूट आसतले. सो कोणी सपोज येथे लागीं आसा ताका येवपाक सगळी वाटी आसतल्यो, कोण खंयचीच वाट स्टॉप करपाना. हें करता आसतना ब्रिजूच व्हडलो केलो म्हूण जायना, तो रस्तोय व्हडलो करपाची गरज आशिल्ली. सो तोय दृश्टीन धरून तोय आमी वायडनींग करपाक ठरयला. तोय एक 4 मीटर व्हडलो जातलो. सो हो टोटल परिसर जो आसा जो मंगूर भागान आसा तो इजिली एक्सेसिबल सगळ्या कडेन जातलो. आनी म्हाका दिसता अंडरपास जावप हे केन्ना पसून 50 वर्सां पसून सगळे लोक मागताले की हो जावचो म्हणून. लोकांनी तिका पासून गेली हो फटयता म्हणून लोकांक ब्रिज काय जावपाना. फाटीं काम चालवलें लोकांक खबर ना. आतां थोडे जे आसता हे मशीन आसा न्हू, हे वास्कोन पयले फावटी मशीन लोकांनी पयलें आसतलें. अशें मशीन पावन केन्ना येवंक नासा वास्कोन. आमी जेन्ना भुरगे आसतना पण पळोवंक ना. कोणी पळयलें म्हाका जाणट्यान पावन खबर नासलें जाल्यार मशीन पळयलां. होच क्षण म्हणटा इतिहासीक क्षण म्हणजे कितें असले जे प्रकल्प आसतात जे रस्तो जावं ब्रिज जावं केन्ना आमी पळोवंक ना. पूण आमकां आयज पळोवंक मेळटा, दाजी खातीर पळोवंक मेळटा. आनी एक बरें दिसता आमी एक चेअरपर्सन आमच्याच नशिबान हें पळोवंक मेळ्ळें. हांव पयलीं सांगलां आमच्याच नशिबान आसलेलें दाजी आमदार जावचो आनी हांव चेअरपर्सन जावचो आनी ही कामां सुरू जावची अशी देवा दामोदरानूच चिंतलेलें आसलें. म्हणून ही कामां आतां सुरू जाल्लेली आसा. ह्या प्रोजेक्टा बद्दल म्हाका दिसता एक 10 वर्सां बद्दल 10 न्हू 15 वर्सां बद्दल इन्सिडंट जावन सुद्दां कोणी चिंतोंक नासलेले. म्हटल्यार आमकां खंय तरी 10 वर्सां पयलीं खबर आसलेले की अशी जावपाची, आपूण तेज्या बद्दल कोणीच चिंतोंक ना. हांगसरल्यान फायर ब्रिगेड वचपाक जाय, इमर्जन्सी सर्विसीस लोकां पर्यंत पावपाक जाय असो विचार असो दृश्टिकोन म्हाका दिसता हेज्या पयलीं खंयच्याच आमदारा कडेन नासलो. जो आयज आमची पुण्याई आहा की आमकां असो आमदार आयज आमकां लाभला. आज ज्या माणसाक स्वप्नां पळयता ती प्रत्यक्ष हाडपाची ताकद तो दवरता असो आमचो लाडको दाजी. 89 पासून खूब आमदार हांवें पळयल्या, कामूय केलां तांच्या बरोबर. पण आठवण येण्यासारखे काम करपाची ताकद जर कोणाच्या नसात जाल्यार ती दाजीच्यान. हांव तेची स्तुती करिना कित्याक दाजीक हांव खूब वर्सां वळखता. इंडिपेंडंट रावलो आनी कितें केलो हांवूय खूब वर्सां काम करता. पण हे जे स्वप्न असलें जो फायर ब्रिगेड आतांच सांगला जयंतान फायर ब्रिगेड एम्ब्युलन्स हे काही नसलें.
पण हो एक विस्ताराचें काम जाता पळय हे सगळ्यान एक मोठी आनंदाची गोष्ट आहा। हांव चौशी वाटेन लक्ष मारतालो ते एक मशीन पळयतालो 50-60 कोटीचें मशीन ते ऑटो मशीन ते हे असले आमी केन्ना पळोवंक ना वास्को। दाजीक हांवें 4 वर्सां पयलीं सांगलेलें मिलिंद नायक आनी हांव आनी दाजी एका हॉटेलान बसलेले तेन्ना ताका सांगलेलें नेक्स्ट MLA तूं जातलो दाजीक तुमी विचारूंक शकता आनी तो जालो। आतां चड कांय उलोवपाचें ना। काही लोक गाळी मारताले म्हणटाले हे जावचें ना तांकां दाजीचें काम करपाची पद्दत कितें शांततेन चपराक दिता तो चड उलयना। दाजीक तुमी केन्नाय पळया तेचें उलोवप कमी काम करप चड। फाटल्या 15 दिसांक हांवें काही कारणान नसलो हांव पण न्यूज पळयतालो प्रत्येक दिसा गिरीशान सांगल्या त्या भशेन जवळ जवळ 20 म्हणजे 500 नाल्ल फोडले 500 नाल्लाचें कामय करतलो। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख। वास्कोचो आमदार आनी WRD मंत्री हांणी गोंय शिपयार्ड लागसार आशिल्ल्या नाल्याची आनी ओल्ड नॉबर्ट जिमा फाटल्यान आशिल्ल्या वाठाराची पळोवणी केली। नितळसाण, गाळ काडून उडोवप आनी सोबीतकाय करपा खातीर अदमास तयार करपाचे निर्देश अभियंत्यांक दिले। नितळसाण सुदारप, उदका मार्ग निवळ करप आनी जॉगिंग ट्रॅक झोन सुदारप हे सरकाराचे मुखेल प्राधान्य उरला अशें साळकार हांणी सांगले। ऑनरेबल मिनिस्टरान तांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या की ताचें एस्टिमेट करून हें करचें म्हणून। तशेंच आमी गोवा शिपयार्डा कडेन पसून 5 मिनटां पयलीं गोवा शिपयार्डा कडेन आशिल्लो आनी गोवा शिपयार्डा कडेन फुडलो जो नल्लो आसा तो इतलीं वर्सां जालीं आमी डिसिल्टर करताले पूण ताच्या भितरली जी स्लरी आशिल्ली ती उरत रावताली आनी तातूंत भितर खूब घाण वास येतालो आनी थंय बी आमी अशेंच क्लीन करून ती स्लरी एका सायडीन दवरून बरें गार्डन करून सायडीन वॉकिंग ट्रॅक करपाचो प्लॅन आमचो आसा पूण ताजेंय बी एस्टिमेशन करपाक ऑनरेबल मिनिस्टरान आज सांगलां। आनी जे नॉर्बटा फाटल्यान एक व्हडलें तळें आसा आमी पयलें की जशें क्रेजी क्रॅप्सांतल्यान भितर वता तें व्हडलें तळें जें आसा थंय सद्या एक गार्बेज डंपींग सायटशी जालें कोणी येता ते गार्बेज डंप करतात तें डिसिल्ड करप ताचे भोंवतणी एक वॉकिंग ट्रॅक करप आनी म्हणजे स्पेसाचो मॅक्झिमम यूज कसो करप हें आमी पळयतात ते पळयता आसतना गार्बेज क्लीन जावप गार्डन बरें जावप म्हणजे लोकांक दिसपाक आनी त्याच मोमेंटाक एक वॉकिंग ट्रॅकाचो फीट कशें उरप हें आमी पळयत आसा। हांव ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर सराचें हांव मनकाळजांतल्यान देव बरें करूं करता। म्हणजे वेगळे म्हणजे आतां आमचे 3 नल्ला म्हणजे बुटेपाटांतलो जो नल्लाच नाशिल्लो ताजें काम स्टार्ट जाता म्हणजे प्रत्येक गोष्ट जी आमी तांच्या खातीर वास्को खातीर घेवन गेल्ली आसा तांणी ती आमकां एप्रूव करून दिल्या आनी हेय 3 प्रोजेक्ट तांणी इमिडिएटली आपल्या इंजिनियर्साक एस्टिमेशन करपाक लायल्या ताच्या खातीर हांव तांचेय बी हांव मनकाळजांतल्यान देव बरें करूं करता। गोवा शिपयार्डा मुखार नालो जो आसा पळय न्ही तो पळोवपाची संदी आसतली आमचे दाजी साळकार हांणी म्हाका आपयलो आनी पळोवपाची संदी मेळ्ळी। एक अशा प्रकारची काम आसा पळय न्ही ती टॉप प्रायोरिटी घेवपाक जाय आमी कारण हातूंतल्यान शहरांतलें स्वास्थ्य गांवांतलें स्वास्थ्य जें आसा पळय न्ही तें बरें करपाक जाय। आनीक हांव स्वताक आय एम ऑल फॉर क्लिननेस आनी त्यामुळे हें काम आसा पळय न्ही प्रायोरिटी घेवपाक पळयता। इतलेंच जातलें कितें आमकां शहरांत इलेक्शन कोड लागना पूण ओवरऑल गोंयांत इलेक्शन कोड लाग आसतलो पूण आफ्टर 15 डिसेंबर आमच्यान हें काम टेंडर करपाक जातलें आनी रोखडेंच काम सुरू करपाक जातलें। सर कितलो एस्टिमेट येतलो ह्या कामाक सर? आतां सांगलां ताका एस्टिमेट कर म्हणून कितें कितलो जातलो म्हणटा आमकां 1 दिसान कळटलें। हें बेलाबायत तळें आहा पळय तें तळें आनी ताचे मदीं आयल्यान मायमोळे आसा पळय न्ही तेंय घेवपाक केल्लें अशे 3 वेगळे प्रोजेक्ट घेवपाक लायल्यात। ताका गार्डनिंगा बरोबर चडशें जॉगिंग फेसिलिटी पळय न्ही ती दिवपाक केल्ली आसा। सर एक वेटलँडाचो एक इश्यू आसलो ते केन्ना म्हणून काम स्टार्ट जातलें वेटलँडाचें? वेटलँडाचें काम आसा पळय न्ही तें आमचे एनवायरमेंट मिनिस्ट्री आहा पळय न्ही तांचे कडल्यान ग्रीन सिग्नल मेळ्ळो की आमी सुरू करतात। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक।